4 days program, starting from tomorrow. Tomorrow we are having the fancy dress competition. Then we are having a dance competition at school level. And after that, then dance showdown. That will be by all the dance academies. That is tomorrow. When are the floats on the 20th? Floats will be on 21st, that is on Monday. Sorry, 20th on Monday. And it will be starting at 3:30. Thank you. वेहिकल आम्ही फ्लॅग ऑफ केली ही वेहिकल सगळ्यांक जागृत करतली सगळ्यांक जागृत करतली की कार्नावलाचं आयज स्टार्ट चार दिसांचो आमचं फंक्शन आसतलें चार दिसांचो प्रोग्राम म्युनिसिपाल्टी फुडल्यान आसतलो स्टेजी कडेन आनी एक दिसा 20 तारखेर फ्लोट आसतलो तो आमचो स्वतंत्र पार्टी खातीर येतलो आनी हांव सगळ्या लोकांक सांगूंक सोदतां की तुमी येयचे आनी आमचो स्टेजी कडेन येयन आमचो प्रोग्राम थंयचो आनी हे चार दिसान सगळ्यांनी बरे भाशेन मजेन हावन पियोन बरी भाशेन कार्नवाल सेलिब्रेट करचो आनी मागीर लॅन्स येतले मागीर लॅन्स येतले मागीर हे चार दिसान बरें हावन पियोन हे मजा करची गेस्तांव न्ही मजा करची इतलें म्हणजे आनी गोवा आमचे गोवा ग्रीन एन्ड क्लीन दवरचे Oh, yeah.